जेन्ना हांव पयलेच फावट नवीनच लग्न जालो तेन्ना म्हज्या मिसेसीक घेवन थायलंड, सिंगापूर आनी मलेशिया ह्या देशांच्या टुराक गेलो. थायलंड हांगासर पटाया हांगा एक डान्स शो आमी पळयलो. थंय एक बायल कमी कपडे घालून अशी कितें नाचताली की एक एक तिची एक्शन जेन्ना जाताली तेन्ना स्टेजीर उजो पेट्टालो. हांवें मिसेसीक म्हटलें, पळय बायल नाचता कशी, उजो पेटयता. म्हाका म्हणूंक लागली, बायल तूं आपल्याक कितें पिसो समजला? ती बायल नाचता आनी ते स्टेजीचे ते मॅनेजर असतात ते सकयल रावन ती नारंगां पेटयता आनी उजो करतात. बायल नाचून उजो पेटना. हांवें म्हटलें, कित्याक पेटोवं शकना? ह्या देशांत तानसेन नांवाचो एक व्हडलो सिंगर गायक आसलो अशें म्हणटात. तेणे पद म्हटलें की पावस पडटालो. मागीर बायल नाचून उजो कित्याक पेटोवं शकना? म्हाका मिसेसीन म्हटलें, एक तरी प्रसंग तूं आपल्याक असो दाखय की खंयचीय बायल नाचली आनी उजो पेटलो. आपूण तूं सांगता तें आयुश्यभर आयकतली. 32 वर्सां जालीं म्हाज्या लग्नाक. आमी 12 देशांत टूर केले. ज्या ज्या देशांत गेले थंय जर खंयची बायल नाचता त्या प्रोग्रामाकय आमी पळोवंक गेली. पण एकाय प्रसंगात एकाय डान्साक बायल नाचून उजो लागलेलो प्रसंग जालो ना. आनी 2 दिसां आदीं म्हज्या गोंयांत एक बायल अशी नाचली की कोणे पेटयनासतना उजो पेटलो. हांवें म्हाज्या मिसेसीक आफोवन न्यूज चॅनलार दाखयलो डान्स तिजो आनी म्हटलें, पळय बायल नाचली आनी कोणे पेटयनासतना उजो पेटलो. आतां तरी हांव सांगता तें खरें न्हय? ती वग्गी रावून गेली. हांव बेश्टो तितले देश भोंवलो. म्हज्या गोंयानूच हो साक्षात्कार म्हाज्या मिसेसीक घडपाचो आसलो. हो प्रसंग, हो साक्षात्कार घडोवपाक जे कोण कारणीभूत आसात, जे कोण रिस्पॉन्सिबल आसा, त्या सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी हांव वाट पळयतां. जशें म्हाका म्हाज्या मिसेसीन प्रॉमीस केल्लें की बायल नाचून उजो लागलेलो प्रसंग दिसलो तर आयुश्यभर ती हांव सांगता तें आयकतली. ती आपले प्रॉमीस केन्ना चालीक लायतली आनी 32 वर्सांनी आतां हांव सांगता तें सगळें केन्ना आयकतली हाची हांव वाट पळयतां. आमी हजबंड, दादले मनीस आनी कितें करूं शकता? वाट पळोवया.